बाणस्तरी येथील कम्युनिदाद जमिनीवर एका व्यक्तीकडून मातीचा भराव टाकला जात असल्याचा आरोप स्थानिकांनी व्यक्त करत चिंता व्यक्त केली आहे। अनेक वर्षापासून या जमिनीवर स्थानिक शेतकरी शेती करत असल्याचं सांगत तिवरे ओरगाव फार्मर्स क्लबच्या अध्यक्षांनी पंचायत, उपजिल्हाधिकारी आणि इतर संबंधित अधिकाऱ्यांकडे तक्रार दाखल करून तत्काळ कारवाईची मागणी केली आहे। आता आम्ही पहिला हांगा जी ऍक्टिव्हिटी चालू असा, एक डायरेक्टर असा CRZाचो आणि प्लस तो एनवायरमेंट क्लायमेट चेंजीसाचो तेजोय डायरेक्टर असा। तो पयलीं म्हणटा की हे सगळे CRZाच्या अंडर येता आणि ही सगळी माती काडची म्हणून। आणि जेन्ना हो मनीस माती हांगा घालता आणि हे सगळे आता पुरोवन उडयला तेंच्यांनी सगळी स्वता हांगाय पुरयले ते सायडीकूच पुरयला, आता पुरोवप तेजें चालू असा आणि आमी कंप्लेनी मारीत आसा। आता जवळ जवळ सगळ्या डिपार्टमेंटाक आमी कंप्लेनी दिल्या, बरे पैकी खंयच्या रिक्वायरमेंट आसा सगळ्या आमी कंप्लेनी दिल्या, पूण तेजेर इफेक्ट कांयच जायना। तो माती घालीत रातचो येता 2, 2.5, 3 येता, रातचो जाय तशी माती घालता वयता। आमचो आतां हें कन्सिडर इतलें आमी करून सुद्दां कांयच हें जायना म्हणून आमी पयला हो डायरेक्टर तो सेटलमेंटाक घालता की हो जो जागो आसा तो सेटलमेंटाक तेणी आतां घातलेलो आसा। सेम डायरेक्टर बरयता की आतां ती CRZाच्या अंडर येयना, पयलीं बरयला की CRZाच्या अंडर येता आनी ती माती सगळी काडची म्हणून। तोच सेम डायरेक्टर म्हणटा की आतां ते CRZ जस्ट वॉटर बॉडी आणि तो सेटलमेंट करपाक जाता अशें म्हणून तेणी ताका एक पॉझिटिव्ह हें करून दिलें। सो सेम हे डायरेक्टर आसलेल्या कारणान आतां आमकां चिंता जाल्या की आमी आतां ही शेतां आसा ती आमची गांवची ती कशी वांटोवपाची आमी। आमचे कंप्लेन चालू आसा, तेच्या नंतर हे सगळ्यो एक्टिविटी चालू आसतना ते फिलिंग करून तेणी कन्स्ट्रक्शन करपाक स्टार्ट केलें। आता फिलिंग जाला, आता जितलें फिलिंग जाता तितलें तेणी तेजेर करून कन्स्ट्रक्शन आनी तें कन्स्ट्रक्शन हें करून सुद्दां तो सक्सेस जालो तेजो 2 EHN नंबर घेवपाक। तेणी 2 आतां थंयसर EHN नंबर घेतल्या। जेन्ना आमकां कळ्ळें की ते EHN नंबर घेतला म्हणून तेन्ना आमी पंचायतीक हें केलें की हें कशें पॉसिबल आसा काय म्हणून। सो तांकां आमी हिस्ट्री सांगली हांगा। पंचायत खंयची पडटा हांगा तिवरे ओरगांव ग्रामपंचायत पडटा। सो आमी विचारलें हें कशें पॉसिबल आसा काय म्हणून। सो पंचायतीन आमकां सांगलें की ना तेणी सर्टन पेपर दिल्या त्या बेसाचेर आमी दिला। सो आमी तांकां हिस्ट्री सांगली हांगा हिस्ट्री अशी आसली, हांगा एक बांद आसलो पयलो, खूब वर्सां जालीं हांगा बांद आसलो आनी हांगासलें उदक भरोन ही सायडीक येताना ही शेतां जी आसा ती खाऱ्यान बुडटाली। ताका लागून गोवोरमेंटान हांगा हो रस्तो व्हडलो केलो आनी रूंद केलो आनी पयलींचो तो बांद आसा पळय तो बांद गेलो, रस्त्याक गेलो ताका, एकूच माड उरला थंयसर। ह्या मनशान तो माड उरला, तो कितें इल्लोसो जागो उरला, तो ओनर कोण आसा त्या बांदाचो, त्या बांदाच्या ओनराक मेळोन तेणी तो जागो आसा तो आपल्या नांवार उरून घेतलो। कितें पयशांची एक्टिविटी जाल्या आसतल्यो भितर, बेस्टॉका कोण आपलो हे दिसना आनी तेकाय जर पयशे मेळटा म्हणून तेणी तो इल्लोसो जागो एक भर कितें दिला आसतलो, एकूच माड दिसता तेजर, बाकीचो सगळो रस्त्याक गेलो। आतां पळोवन गेल्यार एक्चुअली हो EHN नंबर आतां तेंच्यांनी घेतला तो रस्त्याक घेतला असो जालो, रस्त्याचेर आसा कसो दिसता तो आतां, कित्याक ते ऑलरेडी माड ते सगळे तेंच्यांनी रोड वायंडिंगाक गेल्ले आसा। आता तो सगळी हाडून माती घालता आणि आता जे जेन्ना आमी कंप्लेन मारून आमी पंचायतीक सांगले की अशी एक्टिविटी जाता तेन्ना पंचायती इमिजिएटली ग्रामसभेक आमी रिजोल्युशन घेवन तेचे आतां रिवोक केलें। आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता ज्यो एक्टिविटी अशी शेतां पुरोवपाची जी कामां चालू आसा आनी आमच्या गांवांत हें आतां एक व्हडलेंशें शेत आसा तें आतां पुरोवपाक आतां तेंच्यांनी स्टार्ट केल्या। ताका लागून मागता आमच्या स्थानीक जो आमदार आसा तेणी हितूर लक्ष घालून हेचेर कितें तरी ह्यो एक्टिविटी सांबाळच्यो आनी जी इतली माती बी तेणी ह्या पोतासून त्या पोताक घातल्या ती परत तेंच्या आसा तशी काडून घेवची। आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन CM सद्दां हांगासून वयता, CMान सुद्दां दिसता तेजें फिलिंग सद्दां चालू आसा। तें सगळें कितें आसा तें CMान वयता आसतना पळोवचें ही आतां शेतां अशी माती घालून भरता आनी ही एक्टिविटी सगळी स्टॉप करच्यो अशें आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता। कितले शेतकार आहे टोटल हांगासर? हांगा जवळ जवळ शेतकार ह्या ज्या जाग्याक जवळ जवळ शेतकार एक 20 अराउंड 20 आसा आनी हे जे 20 शेतकार आसा जे ते शेतकार ह्या गांवचे स्थायीक न्हू, हे शेतकार आसा ते गांवण्या तेवटी उणी पळय त्या गांवचे ते लोक ते सध्या हांगा येना। पयलीं लोक येवन ते हांगा रोयताले पूण ते आतां तेंच्या कडेन पॉसिबल जायना हांगा इतल्या पयस येवन ती शेतां रोवपाक, ते आतां येना। ओके, ही जमीन जी आहे फुल कोमुलदाद ना आता शेत लोक किती रोयताले हांगासर पयलीं? पयलीं हांगा करूंक पॅडी आता
बंद जाल्ले कितलो तेंप उरले आतां हे पाडांक उरला आतां हे हे आता बंद जावन जवळ जवळ आम्ही तरी आता बंद जावन चड वर्सां जावंक ना आता 2 वर्सां पयलीं रोयल्ले हांगा दोन वर्सां पयलीं. हय हय रोयल्ले पूर्ण सुद्दां रोयला हांगा आनी माती घालपाची एक्टिविटी आतां केन्नाच्यान आता सुरू 6 वर्सां जाली माती घालपाची एक्टिविटी चालू आसा आनी तूं म्हणटा पयलीं डायरेक्टरान ती CRZ म्हणून हे सीआरझेड म्हणून हे केलें लेटर आसा आनी रोखडीच मागीर परत ती हे म्हणून सांगली जस्ट वॉटर बॉडी म्हणून सांगलें इट इज नॉट अंडर सीआरझेड म्हणून सांगलें सेम डायरेक्टर म्हणजे डायरेक्ट हो डायरेक्टर जे आमचे कडेन नाव तेजें नाव आसा सचिन देसाय खंयचे डिपार्टमेंट सीजीएमए सीआरझेडाचेर CRZ आणि दुसरे आसा ते एनवायरमेंट अँड क्लायमेट चेंज तो सेम डायरेक्टर सेम डायरेक्टर हो डायरेक्टर पयलीं सांगता हे म्हणून सीआरझेड CRZ म्हणटा. आणि जेन्ना सेटलमेंटाक घालता तेन्ना तो सांगता हे जस्ट वॉटर बॉडी म्हणून पण वॉटर बॉडी सुद्धा म्हणलेलं ताका फिलिंग करपाक रायट ना कित्याक तेजे कडेन लायसन कसलेच ना हांगा हे घालपाचे माती घालपाक लायसन ना ते पंचायत ताका स्टॉप नोटीस कित्याक काडिना अजून पंचायतीन आता रिवोक केलें तेजी हे पंचायतींनी करूंक जाय तितलें केलां ना अशें म्हणना आमी सामके 0% म्हणना पूण थोड्यो हें केल्या पूण तितले जावंक जाय तितले एक्टिविटी पंचायती वचून जावंक ना ओके डेप्युटी कलेक्टर कितें म्हणटा डेप्युटी कलेक्टरानूय लेटर काडला तेका कितें म्हणून की हे सगळें स्टॉप करचें म्हणून पंचायतीकूय हें केलां तुमी वचून थंय इन्स्पेक्शन आतां फाटलेच ते मामलेदाराचें आनी बीडीओचें हांगा इन्स्पेक्शन जालां तेचो अजून रिपोर्ट आमकां मेळूंक ना सो आतां मुखार तुमचे स्टेप कितें आसतले आमचे मुखार स्टेप्स की आमी गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदता की हे जे एक्टिविटी आसा त्यो तुमी बंद करच्यो ज्यो माती फिलिंग कितें चालू आसा पळय ते सगळें बंद करचें आनी जी माती घालून जी बांदल्या तेंचो रिमूव करची मोडून उडोवपाचें आनी सगळी शेतांची माती काडून घेवची म्हणून आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता जयेश बाब तुम्ही फाटले सरपंचूय बी आशिल्ले आनी आतां पंच आसा सो हे लोकांनी आतां ह्या शेताचो इशू हायलायट केल्लो आसा सो हेचेर तुमी कितें एक्शन घेतलें फाटली 4 वर्सां जाली 4-5 वर्सां जाली हे इशू चालू आसा जे माती फिलिंग करता आमकां पंचायतीन कंप्लेंट दिल्ली ग्रामस्थांनी आनी तेज्या प्रमाणे आमी सगळ्या डिपार्टमेंटाक आमी तलाटीक मामलेदाराक कळयल्ले आशिल्ले इवन CRZडाक सुद्दां आमी लेटरां केल्ली सो तेज्या प्रमाणे तेवूय फॉलोअप करताले प्रत्येक ग्रामसभेक म्हाका दिसता फाटली 5 वर्सां जाली म्हाज्या फाटल्या टर्माच्यान इशू चालू आसा हो माती फिलिंग CRZ आनी TCB सॉरी मामलेदार येवन तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन करून सगळे रिपोर्ट हे दिल्ले आसा आनी त्याच प्रमाणे हे सगळें चालू आसतना चालू आशिल्ले आमी पुलिसूय कंप्लेंट खूब फावटी केल्ली लोकल्स करता म्हाका फोन करताले आनी पुलिसांक आमी कळयल्लें पूण कशें आमी सेक्रेटरी सगळ्यो तांकां नोटीसो बी धाडलेल्यो जॉयंट इन्स्पेक्शनूय जाल्लें फिलिंग चालू आसा तेन्ना पूण आतां सडनली मदीं जालें कितें जेन्ना हो जो बेड आतां जो रस्त्या सायडीक आहा तो फिलिंग करता तो पयलीं नाशिल्लो पयलीं फक्त ही सायडूच फिलिंग करताली आनी हो जो फिलिंग आसा तेन्ना आमकां ओनरशीप डॉक्युमेंट येयले जेन्ना आमचे कडेन जो तो ओनर आसा तेणें आपले डॉक्युमेंट दाखयले आनी तेज्या प्रमाणे आमी तांकां 2 हेचे नंबर इशू केल्ले पंचायतीन त्या डॉक्युमेंटा प्रमाणे आमी ते इशू केले आतां जालें कितें हालींच एक 4 म्हयन्या पयलीं आमकां CRZडाची एक नोटीस येयली कलेक्टराक येयली की कलेक्टरान आमकां हें केलें की ती एरियाची सगळी CRZडाच्या अंडर येता ती माती सगळी घातल्या ती रिस्टोर करची म्हणून सेक्रेटरीन आनी सरपंचान म्हणून आमी जे ओनर आहा जो माती घालता ताका आमी लेटर केलें ताका आमी 15 दिसाचो टायम दिलो ते 15 दीस जाले तेणें आमकां रिप्लाय केले तेणें कांय कंप्लाय करूना आमी परत कलेक्टराक कळयलें कलेक्टराक कळयतकीर कलेक्टरानूय आमकां परत कांय अजून दिवना आमी जॉयंट सेक्रेटरीक सुद्दां कळयलें मागीर सेक्रेटरीन जेन्ना आमची फाटली ग्रामसभा आशिल्ली तेन्ना अशेंच ग्रामस्थांनी इशू केलो की तुमी जेन्ना अशें आसतना तुमी ताका हेचो नंबर दिलो कितें लायट उदक कनेक्शन दिलें कितें ते हेजेर आमी कितें केलें ते जे आमकां सील दाखयल्ली तेजेर ते डॉक्युमेंट आमी तांकां दाखयले ते ह्या डॉक्युमेंटाचेर आमी तांकां दिली म्हणून जेन्ना CRZडाचे आमकां जेन्ना रिप्लाय येयली की ते जागा ती तेणें हें केल्या CRZडाच्या अंडर येता अशें जेन्ना कलेक्टरान आमकां लेटर केलें की तें सगळें करचें तेन्ना आमी पंचायतीन एक डिसिजन घेतलें आनी दोनूय नंबर आमी रिवोक केले आनी दोनूय नंबर रिवोक करून आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक आनी PWD डिपार्टमेंटाक आमी लेटर केल्लें आसा की आमी ते दोनूय हेचे नंबर रिवोक केल्ले आसा आनी तुमी जे लायट आनी उदक दिलां तेवूय हें करचें अशें आमी त्या ओनराकूय कळयल्लें आसा ते आमी तेजे नंबर दोनूय आतां रिवोक केल्ले आसा फुडलें एक्शन आतां कलेक्टर कितें घेता आमकां अजून कांय येवना आनी तलाटी आमी कंटिन्युअस फॉलोअप करता तलाटी कडेन फॉलोअप करता आमच्या BDO कडेन फॉलोअप आसा आनी कलेक्टरा कडेन फॉलोअप चालू आसा तेंचे हियरिंगूय आसता पयर सुद्दां इन्स्पेक्शन जालां हांव येयल्लो अशें ना की आमी खंय बायपास करूं ना पूण जो आमी प्रोसेस केला जी एक्शन जावपाक जाय ती अजून पर्यंत जावना सो वॉटर बॉडी म्हणून समज जर तो फेल करून समज जर थंय
कन्स्ट्रक्शन करताले ताका पंचायत ताका नंबर दिवपाक शकता काय म्हणटा जे आमी पळय 2 नंबर दिले आनी थंय वॉटर बॉडी अशी काय नाशिल्ली ती पयली थंय हे आशिल्ली ऑलरेडी पयली मातयेची आशिल्ली आनी आमकां जेन्ना तेणें सिलीज दाखयली तेन्ना अशें दिसलें की ते तितून काय येना ओनरशिपा म्हणून आमी ताका टेम्पररी तो नंबर दिले म्हणून जेन्ना CRZची कलेक्टरा कडसून आमकां जेन्ना येयले की ते हे करचें म्हणून रिस्टोर करची म्हणून जी जागा तेन्ना आमी ते पयले आनी आमी ते दोनूय नंबर रिवोक केल्ले जॉईंट इन्स्पेक्शन केलं म्हणजे जॉईंट इन्स्पेक्शन जॉईंट इन्स्पेक्शन स्टार्टींग आमकां कंप्लेंट दिल्ली तेन्ना आमी हो जो भाग आहा त्या भागार आमी पंचायत आनी कंप्लेनर आनी ओनर जो लँड फिलिंग करता दामोदर नायक तो आशिल्लो आनी तेन्ना जॉईंट इन्स्पेक्शन जाल्लें मागीर तेज्या उपरांत खुबशे इवन CRZ येयल्ले एनवायरमेंटाचे येयल्ले अशे खुबशे येवन रिपोर्ट घेवन सगळे गेल्ले आसा आनी कंटिन्युअस रिप्लाय कितें येयला आमकां फक्त एकूच येयल्लो आमी कलेक्टरान आमकां सांगलेलें की ती आहा तशी रिस्टोर करची म्हणून आनी ती पंचायतीन करून घेवची म्हणून तेजे कडसून आमचे कडेन आतां आमी तर ती रिस्टोर करता जाल्यार खूब पयशे जाय जावं खर्च खूब आसा आमी ताका नोटीस धाडलेली रिप्लाय कितें येयला तेणे रिप्लाय काय करूं ना तो टायम मागीर आसा पूण आमी कलेक्टराक परत कळयलें की आमचे कडेन पंचायती कडेन ते रिस्टोर करपाक जायना कित्याक खर्च खूब आहा सिलींग केला इतले काडपाक हे जायना सो तुमी तेजेर कितें तरी एक्शन घेवची पूण तेजेर अजून काय आमकां येवना तशें नमस्कार येवकार आमी सध्या आसा ते तिवऱ्या वर्गां हांगासर आनी जेन्ना मार्सेलान येता तेन्ना मार्सेलान सपोज बाणास्तारी येता आसतना रायट सायडीन हांगासर एक सुंदर अशें आमकां एक तळें पळोवपाक मेळटा आनी तळें ते पयलीं शेत रोयताले आनी हे शेतकार जे आसा हे शेतकार आपले शेत जे आसा हे राखून दवरलेले आतां खंय तरी कोण तरी ह्या ही जी जमीन जी पडटा ही कोमुलदारीन पडटा अशें हांगासरल्या स्थानीक लोकांचें म्हणणें आसात आनी कोणे तरी हांगासर हे शेत पुरोवपाचो ठेको घेतलेलो आसा आनी हे शेत जे आसा हे नाशाडी करून उडोवपाचो मोठ्या तरेचें षडयंत्र आसा आतां सरकारा कडेन तेंच्यांनी अपील केल्ली आसा डेप्युटी कलेक्टरा कडेन अपील केल्ली आसा की हेजेर कितें तरी कारवाय करची जेन्ना हांगासर इन्स्पेक्शनूय जालें तेन्नाय बी सांगलें की ही हांगासर CRZच्या अंडर येता आनी मागीर रोखडीच तांकां सांगलें की ही वॉटर बॉडीच्या अंडर येता सो हे तितून खंय तरी म्हाका दिसता कन्फ्युजन जाल्लें आसा आनी वॉटर बॉडीच्या हितून सुद्दां येयली आसा जाल्यार हांगासर तांकां हे पुरोवपाक मेळटा काय कितें हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता सद्या गोंयांत मोठ्या प्रमाणान जी शेतां जी आसा लोक आमचो शेतकार रोवपाक लागलेलो आसात आनी हे शेत जे आसा हे 2 वर्सां पयलीं कोणे तरी हांगासर रोयल्लें हाफ रोयल्लें अशें तेंचें म्हणणें आसा पूण जेन्ना हांगा आमी पळयताले तेन्ना हांगा नुस्तें पोसताले नुस्त्याच्या टायमार आनी पयलीं हांगा शेतांय रोयताले पूण सरकारान हेजेर लक्ष घालचें आनी हे जे लोक जे मागणी करता की हे शेत पुरोवचें न्हू म्हणून तेका खंय तरी फूल स्टॉप दिवचो तशेंच हांगासर जी माती घातलेली आसात ती ऑलरेडी काड म्हणून डेप्युटी कलेक्टरान पंचायतीक सांगलेले आसात आनी पंचायतीन परत डेप्युटी कलेक्टराक लेटर केल्लें आसात की आमचे कडेन इतलो फंड ना पंचायती कडेन ती काडी सारकी सो हेजेर खंय तरी निर्णय घेवचो सो निर्णय तो असोय आसपाक शकता की तो म्हटल्यार जेणें घातला तेणेच खंय तरी ही माती काडची अशें जायत्या लोकांचें म्हणणें आसात पळयत रावात हांव दिनेश नायक.